नमस्कार. आयच्या खाशेल्या चर्चेत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हालींच दिवचले एका बापायन आपल्या पुताचो जीव घेतलो आणि मागीर स्वता ताणें आपलो जीव घेतलो. ताणें जी सुसायड नोट बरयल्ली तातूंत ताणें अशें बरयल्ल्याचें कळटा की आपलो पूत ह्या समाजाक किंवा आपल्या घरच्यांक धोको निर्माण करपाक शकता आणि त्या खातीर ताणें ताजो जीव घेतलो अशें ताणें सुसायड नोटान बरयल्लें. हालींच कुडचड्यार अशीच आनीक एक घडणूक घडली जंय 20 वर्साचो भुरगो तथागतीत सेक्स स्कॅन्डलान सांपडिल्ल्याचो आमकां आयकूंक मेळटा आनी समाजान आयज अशा तरेच्यो कितल्योश्योच घडणुको कितल्योश्योच घटना आमच्या कानार पडटा. आयच्या ह्या चर्चेत ह्या घटनांचे पोस्टमॉर्टम करपाचो आमचो कसलोच विचार ना किंवा ते आमी करप कितले योग्य हेंय आमकां खबर ना. पूण अश्यो घडणुको जेन्ना घडटात तेन्ना एकंदर आमचो समाज आज खंयच्या दिकेन वता काय अशे प्रश्न साबार जाणांक पडटा, आमच्या आयकुपांकूय पडटा आसतले आनी ताका लागून ही चर्चा हांगा घडोवन हाडची अशें आमकां दिसलें. कांय प्रश्नांच्यो जापो जर आमकां मेळप शक्य आसा जाल्यार त्यो मेळोवच्यो अशें आमकां दिसलें आनी त्या खातीर आमच्या मदीं हांगा 2 मानेस्त आसात. आमचे पयले मानेस्त आसात अनंतबा बगनी, गोंयांतले एक नामनेचे शिक्षक, लेखक आनी मडगांवच्या रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराचे ते मुख्याध्यापक जावन आसात. आनी आमची दुसरी मानेस्त आसा किटकीबाय परब, एक सायकॉलॉजिस्ट, गोंयच्या वुमन्स कमिशनाची ती वांगडी जावन आसा आनी दर दिसा अशा घडणुकांक ती फुडो करता, कितलेशे जाणांच्या प्रश्नांक जापो दिता. सर, तुमच्या कडल्यान मुजरत सुरू करन की आमी जेन्ना अश्यो घडणुको आयकतात तेन्ना एकंदर आयचो समाज खंय पावला, म्हणजे पालक आनी भुरग्यां मदीं एक जनरेशन गॅप आसताच पूण ती दरी आयज खंय तरी वाडपाक लागल्या काय कितें आनी समाज खंय तरी अपेशी थारपाक लागला काय कितें? समाज डेफिनेटली अपेसी थारपाक लागला कारण ह्या हातूंत भितर इट इज नॉट जस्ट द पेरंट्स, कम्युनिटीचो रोल खूब म्हत्वाचो आसता. एक काळ आशिल्लो आमच्या भुरगेपणाक की कोणी जर गांवांत आमचो भुरग्यां मदीं चुकीचें कितें करता दिसलो जाल्यार ते भुरग्यांक तापयतालेच. भुरग्यांकूय धाक आसतालोच. घरा कडेन ते येवन सारके योग्य उतरांनी, योग्य भाशेंत आनीक विथ योग्य भावनेन सांगताले आनी तातूंतल्यान प्रस्न सुट्टाले. आतां समाजाकय बी म्हाका कित्याक लागता तें ही वृत्ती समाजा मदीं खूब वाडीक लागल्या. सो ताका लागून इट इज नॉट जस्ट द पेरंट्स, परत एक फावट म्हणून की समाजूय तितलोच दोशी आसा. समाजाची जबाबदारी खूब वाडटा अशा वेळाचेर. पूण तो दोळे धांपून ओगी आसा. जशें आमी मराठीन म्हणटात की जेन्ना पळा बरं म्हणतिला हाय हाय तू जाता राहिलं काय काय म्हणून अश्यो घडणुको घडटात तेन्ना 1-2 दीस लोक अळटात मागीर विसरून वता. प्रस्न थंयच उरता, जाप मेळना अशी परिस्थिती आहा. बरोबर. कितके वेळ आज पळोवंक गेले जाल्यार पालक खूब सुजाण जाला. म्हणजे पयली परिस्थिती आशिल्ली की पालकूच शिक्षक नाशिल्लो, आपल्या भुरग्यांक बरें शिकचे असो ताजो एक भावना आसताली. आयज पालक शिकला, कितलीशींच माध्यमां ताच्या कडेन अवेलेबल आसा. पूण समाजाचो जशें हांवें सराक विचारलें की समाजाची एक खंय तरी अपेस, पूण हांगा पालकांचेर समाजाचें एक बर्डन येवपाक लागला काय कितें? सामाजीक प्रेशर इतल्या लेवलाचेर पावला की पालकूच अशा तरेचो स्टेप घेता किंवा पालकूच आपल्या भुरग्यांक समजूंक पावना अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या काय कितें? हय, आमी अजूनय पळयता. म्हणजे खुबश्या अशा केसींनी म्हाका जाणीव जाता की कितें तरी एक सोसायटीचो प्रेशर आसता की एक आमी दाखोवपा खातीर करता पळय तशें. म्हणजे की म्हजे भुरगे शिकूंकूच जाय बिकॉज म्हजे शेजाऱ्याचे भुरगे शिकता. सो सदांच ते कंपॅरिझन करप कित्याक तुका हें जावपाकूच जाय. सो तो एक प्रकारचो प्रेशर टू शो पीपल की आमचें सगळें वेवस्थीत चल्लां, आमचें घर परफेक्ट आसा. हें दाखोवपाचो एक जो प्रकार आजकाल चल्ला न्ही ताच्या खातीर खंय तरी प्रेशरायज जायत वता. इवन तुमी जर पळयत जाल्यार एक आमच्या सायकॉलॉजीन ताका म्हणटात फोमो, फियर ऑफ मिसिंग आउट. हो शब्द आज रँडमली वापरतात, खंयी वापरतात. जर कोण दुसरो म्हज्या फुडें वता आनी हांव जर तें पळयता जाल्यार म्हाका खंय तरी हांव चुकता काय, फाटीं उरता काय, हो फियर एक डेव्हलप जायत आयज खूब चल्ला. सो हे प्रकार आमकां खूब पळोवंक येता की पेरेंट्स जरी शिक्षीत आतां जाल्ले आसा तरी खरेंच शिक्षीत म्हणपाचो एक प्रश्न निर्माण आमच्या फुड्यान आयज जाता. बरोबर. सर, एक काळ आशिल्लो जेन्ना आमी म्हणटाली की शाळा हें दुसरें घर आनी आशिल्लेय बी ते शिक्षकूय दुसरे, पालक कशे स्वता पळयताले. आयज दोन्ही दृश्टीन म्हाका तुमकां विचारपाक जाय की शिक्षकां कडेन दुसरे पालक जावपा इतलो वेळ आसा काय कितें आनी दुसरे जे पालक आसात ते आयज शाळे कडेन दुसरे आपले भुरग्याचे एक दुसरे घर म्हणून पळयतात काय कितें? कारण पालकां खातीरूय शिक्षण किंवा शाळा म्हळ्यार एक कमोडिटी जाले की थंय ताणें वचपाचे अमूक पयशे दितलो आनी ताणें शिकून बरें घरा येवपाचें. सामकें. म्हाका तुवें वेळ म्हणलो, म्हत्वाचो वेळ नासता, म्हत्वाची व्हील आसता. जर व्हील पावर असली वेळ ऑटोमॅटीक मेळटा. हांव सदांच मानता जशें तुवें सांगलें की स्कूल हें दुसरें घर आनी घर हें दुसरें स्कूल. पालक हे दुसरे शिक्षक आनी शिक्षक हे दुसरे पालक म्हणून. हें जेन्ना घडटलें तेन्नाच हे प्रस्न ऑलमोस्ट 80% सॉल्व जावपाक पावतले. जालां अशें की आमी भुरग्याक व्हॉलीबॉल केला.
स्कुलांतल्यान काडपाचो, घरा कडेन उडोवपाचो, बरोबर. हो म्हजो न्ही, दिसभर तुमचे कडेन उरता, हम्म. आणि तेवटेच्यान काडपाचो ना हो तुमचे कडेन स्कुलांक उरता, त्या खातीर तर स्कुलांक धाडटा म्हणून हेवटेन फायनली बरोबर. मार खावपाक तो त्या बॉलान, बरोबर. कळ्ळा न्ही. पेरंट्स खेळत रावतले, सो हम्म. मदीं तो व्हॉलीबॉल पळय जाता, तातूंतल्यान प्रश्न सुटनात, प्रश्न क्रिएट जातात, बरोबर म्हाका दिसता. बरोबर म्हाका याद जाता हांव एका शाळेन गेल्लें आनी त्या शाळेच्या रिसेप्शन कावंटराचेर एक पालक आयलो आनी ताणें पयशे मेजले, हम्म. 2-2.5 लाख आसतले आनी ताणें काडले आनी दिले आनी ताणें म्हळें जालें न्ही आतां न्ही आपल्याक एक वर्स हे शाळेन हम्म. येवपाची गरज ना न्ही काय म्हणून हो ताजो प्रश्न आशिल्लो. म्हणजे आपणे पयशे पे केले आतां उरिल्ले शिक्षकान किंवा शाळेन करपाचे. केकीबाई आमी आयज पॅरंटिंगा बद्दल उलयता. एका टायमार तुमी जशें फोमो म्हळें पॅरंटिंग म्हणटा तो शब्द आमी आयकून आशिल्लो. आज तर पॅरंटिंग, पालकत्व आनी ते कशें आसचें हाजेर इतलें आमकां नॉलेज मेळटा. पूण ताच्याच बरोबर पॅरंटिंगाचे चॅलेंजीस वाडल्या काय कितें? एका वटेन माध्यमां भरपूर आसात जातूंतल्यान पालक वाचता, शिकता. पूण वॉट आर द चॅलेंजीस? म्हणजे आयच्या युगाचे चॅलेंजीस कितें आसात जाका लागून घडये अश्यो घडणुको दिसतात आमकां काय कितें? ताका मेन कारण आसा इज अगेन आमचे जे फॅमिली इन्स्टिट्यूशन्स पयलीं आशिल्ल्यांनी की जॉयंट फॅमिली सिस्टम आशिल्ले. सो घरान सगळीं जॉयंट असल्या कारणान कोणा ना कोणा कडेन उलोवप जातालें, कोणाचें लक्ष आसतालें. सो त्या खातीर कितें जातालें, जर एक भुरगो आवय कडल्यान दुर्लक्ष जालो जाल्यार काकीन ना जाल्यार आजी तरी पळयताली. आतां तें बरोबर. उरूना, न्युक्लियर सिस्टम जाल्लें आसा. परत दोन्ही पेरेंट्स बिझी आसता. हांवें आतां अशा फॅमिली पळयला की भुरगो शाळेच्यान येता आनी 2-5 ते 6 पर्यंत एकटोच उरता. तो घरान भितरल्यान खिळी लायता, ताजो फोन आसता आनी ताका खाणें पिणें दवरिल्लें आसता आनी तो दिसभर ताजेर आसता. सान येतकूच आई बाबा येता, ताच्या नंतर ती रांदचे कुडीन आनी बाबा मागीर पुरो जाल्लो आसता आनी परत मागीर तीनूय मंडळी घरान फोन घेवन बशिल्लीं आसता. सो जायना तो संवाद जायनासल्या कारणान थंय वाद वाडटात, मिसअंडरस्टँडिंग्स वाडटात. सो हें सगळें ताका इंटर रिलेटेड आसा की आयज पॅरंटिंग हाजेर खूब इम्पॉर्टन्स सगळ्यांक दिसता की जाणवता हांव पॅरंट म्हणून तूंय पॅरंट म्हणून. बट आमी एक्चुअली प्रॅक्टिकली पळयत जाल्यार आमच्या ज्या पॅरंट्साची पॅरंटिंग स्टायल आशिल्ली ताकाच खरो अर्थ आशिल्लो. खंय तरी तापोवप आनी खंय तरी मनोवप. हो बॅलन्स जो आशिल्लो पळय तो बॅलन्स आयज खंय तरी वता. आयदर वी आर ओवर प्रोटेक्टिव्ह, अति करून दितात की हांवें तुका इतलें सगळें दिलें, तुका इतलेंशें करपा जायना. सो अति प्रोवायड करप. येस. सो आमी ग्रॅटिफिकेशन म्हणटात ताका न्ही की सांगली की मेळ्ळी. आतां आमच्या सायकोलॉजीन डिलेड ग्रॅटिफिकेशन म्हणून आसा. म्हणजे कांय गोष्टी सांगले की आमकां वर्सभरा नंतर मेळटाली. कितें खेळणें जाय जाल्यार जात्रेक रावताली न्ही, मागीरूच मेळटालें. आतां कितें आयल्ल्या गाल्ल्या गोष्टी नाजाल्यार ऑनलायन ऑर्डर करप. ह्या खातीर कितें जालां, ह्यो बारीक बारीक गोष्टी सभावांचेर आयज इम्पॅक्ट करत चल्ल्या. सो पेरंट्सांक कळना भुरग्यांक कशें हँडल करप, भुरगीं म्हणटा पेरंट्स समजून घेना. सो तो गॅप वाडत चल्ला आनी त्या खातीर तांच्या मदीं जे इश्यूज आसा ते वाडत चल्ले आनी तो कमी करपाचो आयज आमचो खूब इम्पॉर्टंट रोल आसा. कित्याक खंय ना खंय तो जो एक अनवॉन्टेड सायलन्स जो निर्माण जाला न्ही, म्हणपाक आमी एक्टिव्ह आसा सोशली, बट भितरल्यान खूब पोकळ आसा. आनी भुरगींच न्ही, आयज हांव सुरवात करतलें ते पेरंटा कडल्यान. कित्याक जशें बीज आसता तशें झाड आसता, बरोबर न्ही. सो ते बीजूच जर आमी सारके घालूं ना जाल्यार झाड फुडें कशें सारकें जातलें, हो प्रश्न आमच्या फुड्यान येवपा जाय. सो जेन्ना म्हाका सुद्दां पेरंट्स भुरग्यांक कावन्सिलींग करपाक हाडटा, हांव सगळ्यान पयलीं पेरंटांक कावन्सिलींग करपाचें फोर्स करता. कित्याक जर म्हाका म्हज्या भुरग्यांक कितें इनकल्केट करपाक जाय ते पयलीं हांवें प्रॅक्टीस करपाक जाय. सादेशी गोश्ट वाचन. आमची आई वाचन करताली म्हणून आमी करता, आमी वाचन आयज करना म्हणून आमचे भुरगे करना. सारकें, सादीशी गजाल न्ही ती. सो ते खंय तरी पेरंटिंगाच्या हातून जर एब्झॉर्ब आमी ओल्ड पेरंटिंग पॅटर्न थोडो गोश्टी केल्यो, ऑटोमॅटिकली गजाली चेंज जातल्यो आनी हे खूब काळाची गरज आसा. जस्ट एक काम ऍड करता, खूप व्हॅलिड पॉइंट आणि मांडला. फक्त एकच गजाल ऍड करता की बिंग फादर अँड मदर अँड बिंग पॅरंट आर टू डिफरंट थिंग्स. सो म्हाका दिसता आवय बापूय जावप खूप सोंपें. भुरग्याक जल्म दिलो आवय बापूय तूं जालो. पॅरंट जावप डिफिकल्ट. आमचे कडेन पॅरंटिंगाचे कितें ओरिएंटेशन्स किंवा कितें कोर्सीस आसा तर पीटीएचे मिटिंगेक एक चडांत चड एका तासाचें एक सेशन, ते बी भुरग्यांचो ब्रेकफास्ट दवरले जाल्यार ब्रेकफास्ट कसो आसचो. कोणूच पॅरंटिंगाचेर आमचे कडेन कांयच हें ना. म्हाका दिसता की नर्सरीक भुरग्याक ऍडमिशन घेवचे पयलीं 15 दिसांचो कोर्स पालकांक कंपल्सरी जावपाक जाय. ओन्ली तूं 15 दिसांचो कोर्स अटेंड करतली आनी मागीरूच तुज्या भुरग्याक ऍडमिशन मेळटलें. खुबश्यो गजाली साध्य जावपाक शकता. आमचे कडेन पॅरंटिंगाचेर नाच न्ही, अवेरनेसूच ना न्ही. भुरग्यांक तांणी सांगलें तशें की भुरग्यांक जाय तें दिवप, होच हें जाला पॅरंटिंग जाला. हें पॅरंटिंग न्ही, हें आवय बापूय. मागता तें दिवप हें आवय बापूय आनी जाय तें मागनासतना दिवप हें पॅरंटिंग. तो फरकच पॅरंटाक कळना. इनफॅक्ट हांव तेच विचारपा आशिल्लें की हो जो आमी गॅप म्हणटा पालक आनी भुरग्याचो, तो गॅप फर्दर मुखार वचून तुमकां शाळेनूय बी दिसता काय कितें? कित्याक शाळेन आज कावन्सिलर आसा, पूण ते कावन्सिलर जेन्ना भुरग्याचें कितें सांगता तेन्ना पालक येतात काय कितें?
पालक आपली इच्छा दाखयतात काय कितें समजून घेवपाक एक तर भुरग्यांक आणि आपूण जर चुकता जाल्यार मान्य करपाचे तरी पालक धाडस दाखयता काय कितें? अनफॉर्च्युनेटली कांय पालक दाखयनात, हांव सगळे म्हणसना पूण कांय पालक दाखयनात. एक अशी केस हें जाल्ली म्हज्या वळखीच्या एका हातूंत भितर जी पोक्सो एक्टा अंडर येताली. जाल्यार विक्टीम चलयेचो बापूय आनी आवय त्या हांकां विचारतात, स्कुलाच्या ऑथॉरिटीक विचारतात की तुमकां कित्याक लागता? सपोज आमकां जर दिस इज ओके फॉर अस आनी ते मायनर गर्ल, इफ इट इज ओके फॉर अस जाल्यार तुमकां कित्याक लागता? आणि मागीर त्या स्कुलाचे टीचर सांगतात की आमी ह्या भुरग्याच्या आवयक एक वर्स पयलीं आयडी दिल्ली की अमके भुरग्या बरोबर ते भोंवता, मातशी कॅर घेयाता म्हणून. सो पालकांकय ना तो भावा सारको, तो भयणी सारको, हे पळय जे प्रकरणां वाडल्यात न्ही, कितपत भयणी सारको, कितपत भावा सारको हाजो विचार पालक करनात. तो जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. सो पेरंट्स आर नॉट ऑलवेज कोऑपरेटिव्ह विथ द स्कूल्स ऑल्सो समटायम्स. एक गजाल म्हणजे आमी पेरंटिंगाचेर उलयतात, पण केन्ना केन्ना म्हणजे आयज हांव जेन्ना बाकीचे बी नॅशनल लेवलाचे सायकॅट्रिस्ट किंवा हांकां आयकता तेन्ना तांणी एक बरो सुंदर टर्म कॉइन केला की ओव्हर पेरंटिंग. म्हणजे पेरंटिंग जावचें पण जे ओव्हर पेरंटिंग आयज जाला ताका लागून खंय तरी भुरगीं घुस्मट्टात काय कितें, की भुरग्यांक जर फ्रीडम मेळपाक जाय आशिल्लो किंवा हांव म्हणन की पालकांनी विश्वास दाखोवन भुरग्यांक जर फ्रीडम दिवपाक जाय आशिल्लो तो ते स्वातंत्र्य भुरग्यांक मेळटा काय कितें, आनी ते मेळना म्हणून काय आमच्यो गजाली समस्या वाडपाक लागल्या काय कितें समाज? करेक्ट. म्हणजे तूं इवन तूं सायकॉलॉजिकली पळय किंवा तूं शास्त्रपद पळय की इवन संस्कृतान श्लोक आसा. आय एम नॉट व्हेरी कम्फर्टेबल विथ संस्कृत, बट मम्मान म्हाका सांगिल्लो याद येता की तो फर्स्ट जी आमची 8-9 वर्सां आसता, एक 10 वर्सां पर्यंत, की आवय बापायन मातशें कडक रावपाक जाय. आणि जेन्ना ते टिनेजर फेजीर येता तेन्ना तांच्यांनी मित्र मैत्रीण जावपाक जाय. सो अश्यो त्यो फेजीस आसा. सो सायकॉलॉजी ऑल्सो सेज दॅट की आमकां जे व्हॅल्यूज गुण घालपाक जाय ते फर्स्ट 10 वर्सांनी घालपाक जाय, ती विचारधारणा, आणि मागीर ती शेप जाता. आता जाता कितें की आमी पेरंट जाली की आमकां दिसता आमचो फुल कंट्रोल त्या चायल्डाचेर आसा किंवा आमचे सगळ्या त्या भुरग्यान आयकपाक जाय, पण फायनली ते भुरगें आसा ते एक डिफरंट इंडिव्हिज्युअल आसा हें आमी विसरता. ताजे आपले चॉयसीस आनी ताजे आपले डिसिजन मेकिंग आसता. सो एका वया नंतर आता उदाहरण म्हजे चली 9 वर्साचें आसा, आता 10 जाता. आता ते पयलीं भशेन उरचे ना, आता ते बदलतले, ताजे काय चॉयसीस आसतले आणि हांव ताका सगळे कडेन प्रोटेक्ट करना. हांव ताका सांगता ही सिच्युएशन जाली, तुवें कशें विचार करपाक जाय. फक्त पेरंट म्हणून हांव को गायड करतलें, पण प्रत्येक निर्णय जर हांव घेवंक लागले फाल्यां जेन्ना वयर सकयल आयुश्यान जातले ताका ताजे निर्णय घेवपाक कळचेच ना. बरोबर. आणि मागीर ते ब्लेम करतले म्हाका, कित्याक आवय म्हणून तुवें म्हाका केन्ना शिकोवकूच ना कशें करप, डायरेक्टली न्ही तर इनडायरेक्टली. सो दिस इज अ फेज की हांवें ताका खंय सांबाळून घेवप आणि खंय ताजे निर्णय ताणें घेवप हे म्हाका पेरंट म्हणून पयलीं समजपाक जाय. बरोबर. सो हांव ताका रूल करपाक शकना न्ही. आध्यात्मिक रित्या सुद्धा कितें म्हणटा की दे आर जस्ट कम थ्रू अस, सारकें, ताजे तांची इंडिव्हिज्युअल आयडेंटिटी घेवन ती जन्माक येता. बरोबर. तितलोच तो करप. अति पेरंटिंग करून अति कंट्रोलिंग करप न्ही. म्हाका हें जाय म्हणून तूं हेंच कर, म्हाका हें जाय म्हणून तूं हेंच आयुश्यान जा, आनी मागीर थंय खंय तरी तो हें परत हालता. म्हणून एका वया नंतर तांकां मातशें सेट फ्री करप, बट तितलोच कम्युनिकेशन बॉन्ड दवरप जो आमचो आमच्या आवय बापाय बद्दल अजून आसा. हांव अजून घराच्या कामान वतकूच म्हज्या मम्मा कडेन हांव एक अर्द वर तरी गजाली करता, कित्याक तो बॉन्ड न्ही शेवट निर्माण जाल्लो, तो केन्नाच वचचो ना. मागीर ते कितलीय पयस राव आनी कशी राव. सो तो बॉन्ड एकदा कनेक्ट जालो की तो कायमचो उरता. ते बॉन्डिंगूच खंय तरी आयज बिगडत चल्लेलें आसा. बरोबर, बरोबर. सर हांव फ्रिडमा बद्दल उलयलें आनी आज आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी बद्दल उलयता आनी ह्या पॉलिसी बद्दल उलयतना आमी परत सांगतात की आज भुरग्याक जे जाय ते ताका जावपाचो तातूंत एक संद आसा म्हणून. पालकांक ही संद समजल्या काय कितें, पालकांक हे स्वातंत्र्य समजला काय कितें, काय अजूनय आमी जे पयलीं म्हणटाली की खूब पालक आपल्याक जे जावंक मेळना ते तरी भुरग्यांक जावचें किंवा आपले जी स्वप्नां आसा ती भुरग्यांचेर घालप, अशा तरेच्या एटिट्यूडांतल्यान आयिल्ली. तुमकां अशे पालक अजूनय दिसतात काय कितें? अजूनय आसात बरेचशे पालक, पूण दुसरे तरेचे पालक आसात, जशें केतकी बाईन सांगलें आपूण 9 वर्सांच्या आपल्या भुरग्या कडेन डिस्कस करता. म्हजो भुरगो 25 वर्सांचो आसा. आयज पर्यंत ताजे बद्दलची जी डिसिजनां हांवें घेवपाची आसात ती सगळीं हांवें एकल्यान घेतली ना, ताका विश्वासान घेवन घेतल्यात. आनी ताका लागून जी डिसिजनां ताजी लायफाची ताणी घेवपाची तो म्हाका कन्सल्ट करता, कित्याक ताका खबर आसा की आपलो बापूय ह्या एकूणच निर्णय प्रक्रियेंत आपल्याक जाय तितलीच आनी जाय तशी आपल्या मताचो आदर दवरून हें करतलो म्हणून आपल्याक विश्वासान घेतलो और आपल्याक सजेशन्स करतलो. सो हो जो भुरगो आनी बापाय मदीं किंवा आवय आनी भुरग्यां मदीं हो जो संवाद जाय जाचो उल्लेख तुमी केल्लो, हो संवाद खूब गरजेचो. संवाद ना जाला म्हणजे भुरगो आनी बापूय, आवय आनी बापूय आनी आवय बापूय आनी भुरगो हांचे मदलो नाच म्हणजे वी ऑल आर
ऑल टायम बिझी इन म्हाका दिसता मोबायल, सोशल मिडिया ह्या सगळ्या गजाली भितर, रादर दॅन की भुरग्याच्यो भावना समजून घेवप. भुरग्याचे एक काळ आशिल्लो, भुरगो आयलो त्या बरोबर बॅग उडयतालो, कपडे काडटालो, युनिफॉर्म चेंज करतालो आणि शाळेंतल्यो सगळ्यो गजाली सांगतालो. आज खंय आसा आवय बापायक पाशे शाळेंतले खबरो आयकुपाचे. बरोबर. केकीबाई खूप महत्वाच्या मुद्द्यार येता, कारण हालीच आम्ही ही कुडचडेची घटना आयकली आणि आज परत परत ते सगळे जाण पोलीस धरून सगळ्या विक्टिमाक एक उलो मारतात की तुम्ही मुखार येयात आणि तुम्ही सांगात की आपल्या बरोबर अशें जालें. तूं वुमन कमिशनानूय आसा. एक गजाल जी आमी खूबदां पळयतात की खास करून जेन्ना बायलांचेर चलयांचेर अशा तरेचे अत्याचार जातात तेन्ना विक्टीम मुखार येना आणि तातूंत एक समाजाचो खूब व्हडलो भाग आसता की समाज खंय तरी तांचेरूच परत एक बंधना किंवा फाल्यां कोर्टान आपल्याक अमूक प्रश्न विचारत काय. सो ह्या सगळ्या गजालीक आयजूय इतल्या वर्सांनी आमी अजून भिडपाक पावना. कितें आसा म्हणजे कित्याक अशे तरेन फाटीं ओडप जाता चलयांक, आणि तूं जेन्ना अशें डील करता चलयांक, हाव डू यू कन्विन्स देम की दे हॅव टू कम फॉरवर्ड आणि आपल्याचेर बाबा क्रायम जाला इतले तरी मान्य करून ताका फुडो करप. बरोबर. हे कशे तरेन कन्विन्सिंग जाता आणि अजूनही फाटीं ओडप जाता काय कितें समाजा कडल्यान? हांव सदांच न्ही, इवन म्हज्या टॉक्सान सदांच हांव सांगता की ते डोमेस्टीक वायलन्स असो किंवा ते सेक्शुअल अब्यूज केसीस असो की आमी खंय तरी न्ही अजून तो काळांतरांनी अजून ते चेंज जावना की कितेंय जालें की ताजे ब्लेम खापर फोडप बायल मनशाचेर. बरोबर. कितेंय जालें जाल्यार तिने कितें तरी केलां आसतलें, तिने कितें तरी इन्स्टिगेट केलां आसतलें म्हणून हें जाता. सो तो एक खंय तरी फॅक्टर अजूनय आसा. अजूनय आमी खंय तरी कमी बायलांक लेखता, ओके, प्राधान्य खंय तरी पुरुष मंडळीक दिता. सो त्या सिच्युएशनान कितें जाता की बायल मनीस खंय तरी तो सपोर्ट करपाक पावना. आनी हांव खुबशे हातून परत सांगता, तुमच्या प्लॅटफॉर्मार सांगता की चडशांदा हे बायल्या कडल्यानूच जाता. इवन तुमी डोमेस्टीक वायलन्स केसी जर घेशात जाल्यार जेन्ना डोमेस्टीक वायलन्स जाता आणि पुताक सपोर्ट करपी ताजी आवय चड आसता. सो अशा केसींनी कितें जाता, जेन्ना खरें घडलां तेन्ना आमी ताका सपोर्ट करप हें गरजेचें आसा. आनी आमकां जर समाज बदलूंक जाय तर आमी बदलपाची गरज खूब आसा. समाज म्हणजे आमी न्ही शेवट. आतां ती निर्माण खंयच्यान जातलें की एका घरांतल्यान जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना 10 घरांक आनी हें येतलें, प्रोत्साहन येतलें, बघ चूक जाली जाल्यार स्टँड घेवचो. आतां तुमी जशें सरान सुरवात केली न्ही, म्हाका कितें करपाक जाय, हो जो अजूनय लोकांचें हें आसा न्ही की म्हाका कितें करपाक जाय, म्हज्या लायफान कमी प्रॉब्लेम आसा की हांव दुसऱ्यांचे घेऊ. आणि ह्या खातीर खंय तरी आमी खूब बदल घडोवपाक शकता, तो आमी घडोवपाक पावना. आनी आमी जर समाजाचो भाग आसा, फाल्यां तुका आयज म्हाका अशें जातलेंच. आयज जर हांव उलयना जाल्यार फाल्यां कोणाच्या भुरग्या बरोबर जाला आनी कोणाच्या भुरग्या बरोबर जावपाक शकता. आनी सॅडली त्यो मेंटल हेल्थ केसी असू दी किंवा अश्यो केसीस असू दी, जो पर्यंत ते आपल्या घरान घडना तो पर्यंत आमी जागृत जायना. दिस इज अ सॅड रियालिटी. सो म्हणजे क्रायम जातकूच आमी उलोवपाक बसतली. सुरवात जेन्ना जाता किंवा आमकां हिंट कळटा जाल्यार आमी थंयच्यानूच करपाक जाय न्ही. आतां जेन्ना आमी शाळेंनी आयज गुड टच बॅड टच बद्दल शिकयता, सेक्स एज्युकेशना बद्दल शिकयता, तेन्ना हांवें म्हज्या चलये कडेन उलोवप, घरांतल्या भुरग्यां कडेन उलोवप. भुरगे जर घरा येवन सांगता की बाबा म्हाका त्या काकाच्या मांडयेर बसपाचें ना, म्हाका अनकम्फर्टेबल फील जाता, हें हांवें एड्रेस केला स्कुलांनी. आवय बापूय म्हणटा ना तो लाड करता, आवय बापूय म्हणटा ना तो घरचो. पण अरे भुरग्याचे आयका, भुरगेच मनीस गाणें म्हणपा मेरेन सुद्दां आमी पाविल्ले आसा की ताका नाका मनशां. सारकें. पण हांगा प्रायोरिटी भुरग्याचे फिलिंग्साक दिवंकूच जाय. भुरगे सेफ आसा का अनसेफ आसा हो प्रश्न आयज निर्माण जाल्लो आसा. आमी पयलीं चलत घरांतल्यान शाळेन वतालीं, शाळेंतल्यान घरा येतालीं, आमच्या आवय बापायक हुस्को नासतालो. आयज आसा काय ना? आमकां आसा. कंटिन्युअस हुस्को आसता की म्हजे चली सेफ आसा काय, पावतले घरा सेफ काय, हो प्रश्न अजून आसा आनी आमी अजून ओगी रावता. सो चली जर खंय तरी फाटीं सरता जाल्यार घरांतल्यांनी, समाजांनी ताका सपोर्ट करपाची आयज गरज आसा. कित्याक जर एकट्यान सुरवात केली जाल्यारूच मागीर 10 लोक फुडें सरताले. नाल्यार सदांच आमी शेजारच्या घरानूच जावचें, आपल्या घरान जावचें न्ही अशें आमी करतात. बरोबर न्ही. सो आयज प्रत्येकान हो बसून विचार करपाक जाय की आयज जर अशें म्हज्या घरान जालें हांव कितें करतलें आशिल्लें. फक्त ब्लेम घेवप, मागीर रडप, मागीर परत खंय तरी ते आनी खंय तरी कंटिन्यू जावपाक शकता न्ही. सो हें जर बंद जावंक जाय जाल्यार हांवें बसून ताजे विचार करपाक जाय की हांवें ती हिंमत दाखोवपाक जाय. बरोबर. जाल्यारूच तो बदल घडटलो. एक्झॅक्टली. सर, जेन्ना आमी बदलाचें म्हणटा, आर स्कूल्स ऑल्सो इक्विप टू हँडल सिच्युएशन्स लायक दीस? बिकॉज आयज आमी शिक्षकांनूच भुरग्यांक मारिल्ल्याच्यो घटना आयकतात. आज खंय तरी शिक्षकांनूय सेक्शुअल अब्यूज केल्ल्याच्यो घटना आमी गोंयांत सुद्दां आयकल्यो. सो अशा परिस्थितीन भुरगो शाळेन कितलो सेफ आसा आनी आमचे शिक्षक तांची मेंटॅलिटी बदलल्या काय कितें, किंवा एकंदर आमची शिक्षण वेवस्था तांकां अशे तरेचे ट्रेनिंग म्हणया किंवा अशे तरेचे एक तांकां एटलिस्ट म्हायती मेळची की हे कायदे आसा, अशे तरेन भुरग्यांक हाताळूंक शकतात, अशा तरेच्यो घडणुको शिक्षणान जातात काय? ट्रेनिंग झिरो, रेअरली. पण एक गजाल जाल्या की
टीचर आणि स्टुडंटांचे मदलो जे नातें आसा तें फ्रेंडली जावपाक लागलां खूब फावटी. आणि बरेचशे भुरगे आपल्यो भावना आपल्या घरा कडचे फ्रस्ट्रेशन म्हणया किंवा ते घुस्मटमार आसा तो टिचर्सां कडेन शेअर करपाक लागला. ताचो खूब फायदो जाला. आणि स्कुलांत कावन्सिलर आशिल्ल्यान एंड देन ते टिचर्स मागीर कावन्सिलराक सांगतात अमके अमके केस मातशी हांव पुटूक रेफर करता त्या भुरग्या कडेन उलय म्हणून. तातूंतल्यान खूब फायदो जावपाक लागला. पण तो कावन्सिलर जो स्कुलांत येता तो 2 दीस येवन उपकारना ऑर 3 दीस येवन उपकारना. तो एवरी डे येवपाक जाय. ताणें फॉलोअप दवरपाक जाय न्ही. ताणें भुरग्याचो ऑब्जर्व करपाक जाय कसो ताजे मदीं चेंज जाता. तो विकाक एक फावट येवन जावच ना. मागीर नेक्स्ट विकाक सपोज सुटी आयली परत मागीर तो 25 दिसांनी पडटा. सो कावन्सिलर म्हणटा तो रेग्युलर बेसिसाचेर हें करपाक जाय. आनी स्कूल्स आर नॉट एक्चुअली इक्विप्ड. स्कुलां मदीं एखादें दुसरें स्कूल आसता जे रेग्युलरली भुरग्यां खातीर अशे तरेचे वर्कशॉप्स अशे तरेचे सेशन्स घडोवन हाडटा. आनी म्हाका दिसता सगळीं अशीं सेशन्स जातात तातूंत भितर चले आनी चलयांक एकठांय बसून जावपाक जाय सेशन. बरेचशा फावटी मेन्स्ट्रुअल हायजीन किंवा बाकीचे गजाली ओन्ली फॉर गर्ल्स जातात. आमी आमच्या स्कुलां भितर हांव भुरग्यांकय बसयता चल्यांकय बसयता. मागीर ना आमकां कित्याक तें ना तुमकां कळपाक जाय की कितें आसता. खंयचोच विशय चलयांचो आनी चल्यांचो आसूंकच शकना आमच्या समाजान. सो स्कूल्स प्रयत्न करतात आपले परीन बरोचसो पण दे आर नॉट इक्विप्ड फॉर प्रॉपर ट्रेनिंग तांकां मेळप जायना. बरोबर. हांव निमणो प्रश्न घेता केतकी आनी मुद्द्याचो प्रश्न पूण तो निमणो दवरलो इतल्याच खातीर की मेंटल हेल्थ म्हणून कितें तरी आसता. हाज्या विशीं तरी आयज आमच्या कडेन अवेरनेस आसा काय कितें? कित्याक ह्यो सगळ्यो गजाली जर आमी एक लक्षान घेतले की मेंटल हेल्थ म्हणून कितें तरी आसता आनी जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना आमी हेल्प घेवंक शकता. आतां आमी जशें सरान सांगलें की शाळांनी कावन्सिलर आसा. हेर कितले कडेन म्हणजे आतां प्रायव्हेट ऑफिसीस सुद्दां कावन्सिलर्स नेमपाक लागल्यात. पूण लोक तांच्या कडेन वता काय कितें? आनी आपल्याक बाबा गरज पडूंक शकता हें आमी मान्य करूंक शकल्यात काय कितें? अजूनही पळोवपाक गेल्यार खूब लोक रिलक्टंट आसा. बट आतां हळू कळपाक लागला की कशें आसा न्ही की प्रत्येकाक आय वूड से सगळ्यांक तुमकां म्हाका सगळ्यांक खंय तरी मन आसा. मन म्हळें की वयर सकयल्यान सगळ्यांक जाता. सदांच सगळे दीस सारखे आसता अशें ना. फक्त जर ते दाबून दवरत जाल्यार ते सप्रेशन जाता न्ही. सप्रेशन जालो की तो एक दीस ब्लास्ट जाता. सो आयज आमकां जे केसी कानार पडटा ते खंय तरी सप्रेशनाचोच नतिजो न्ही तो की खंय तरी आमी ते दाबून दवरलें. जेन्ना गरज असली तेन्ना हांवें हेल्प घेवना किंवा म्हजो खंय तरी इगो आड आयलो की म्हाका कोणाची मदतीची गरज ना. आय कॅन हँडल माय ओन थिंग्स. हो खंय तरी जो एक सायड आसा पळय तो न धरता की म्हाका सुद्दां कोणाची तरी हेल्पची गरज पडटा. स्पेशली एक तज्ञ कित्याक तज्ञ तुमकां न्यूट्रल व्यू दिता न्ही. तुमी आनी तो कॉन्फिडेन्शियलिटी मेंटेन करता. आयज समाजान भंय कितें आसता म्हाका सगळें परफेक्ट आसा अशें लोकांक दाखोवपाक जाय आसता. सो हांव जर मित्रा कडेन गेलो मित्राक म्हजे पर्सनल गजाली सांगले ताणें 4 जाणांक सांगले जाल्यार सो आमच्या प्रोफेशनान कितें जाता कॉन्फिडेन्शियलिटी हो पार्ट आसता. तो क्लोज्ड कॅबिन आसता. थंय कोण येता कोण उलयता कितें उलयता हें केन्नाच कोणाक कळना. बट तुमी वचप हें खूब गरजेचें आसा. आयज वर्क स्ट्रेस म्हणा एनवायरमेंटल स्ट्रेस म्हणा देर आर वेरियस स्ट्रेसीस जे सगळ्याच्या धांवपळीच्या जिवनान हो भाग जाल्लो आसा. सो इट इज ओके टू गो फॉर जशें म्हाका केन्ना शारिरीक दुखापत जावं शकता तशी म्हाका मानसीक दुखापत जावं शकता. आनी ताच्या खातीर हांवें कोणा कडेन तरी उलोवप ही आयज खूब गरज आसा. आयज भुरगीं म्हाका केसीस येता की चॅट जीपीटी कडेन उलयतात. मित्र मैत्रिणीचेर भरोसो ना मॅडम आमकां आमी चॅट जीपीटी कडेन लिटल मनीस कसो उलयता. बट हें विसरता की चॅट जीपीटी फायनली इट्स एन AI टूल. सो ते एकाच दृष्टिकोनान आमकां दाखयतलें आनी ताचे लिमिटेशन्स आसा. सो मनशा कडेन उलोवप आनी AI कडेन उलोवप हातूंत फरक आसा. आनी त्या खातीर आयज कावन्सिलिंग किंवा मेंटल हेल्थ प्लॅटफॉर्म्स हे वाडोवपाची गरज आसा. आनी प्रत्येकान मेंटल हेल्थ प्रोफेशनला कडेन वचप आनी ओपनली उलोवप अशे फोरम्स क्रिएट करप. कित्याक हांव जेन्ना बायलां कडेन उलयता जेन्ना हांव पोस्टपार्टम डिप्रेशना बद्दल सांगता मेनोपॉज बद्दल सांगता तेन्ना तांकां सांगता की हे सायकोलॉजिकल सिम्पटम्स आसा. मागीर तांकां दिसता अरे मॅडम हें म्हाका जाल्लें पण म्हाका तेन्ना घोव म्हणटालो तुका पिशा लागला म्हणून. बट इट इज पार्ट ऑफ द प्रोसेस अँड इट इज नॉर्मल. आणि ते जातले थोड्या तेंपान युल बी बॅक टू द ट्रॅक विच इज व्हेरी व्हेरी नॅचरल. सो मेंटल हेल्थ म्हणजे कितें फक्त पिशे जाता आणि मेंटल हेल्थ इश्यूज डिसऑर्डर्स जाता तेन्ना मेंटल हेल्थ येना. मेंटल हेल्थ हे सादेशें आसा की म्हाका आयज लो फील जालें हांवें कोणाक फोन मारलो किंवा म्हजे कडेन कोणा कडेन उलयलो आनी म्हाका बेटर दिसलें. बरोबर न्ही. विच इज फायनली ते केमिकल्स दॅट आर गेटिंग लो इन युअर बॉडी ते नॉर्मलायज करपाक जाय. तेच आसा. बरोबर. सामकें म्हाका दिसता आयज आमी जी चर्चा केल्या त्या प्रत्येक चर्चेचो एक एक मुद्दो म्हळ्यार एक व्हडल्या डिबेटीचो विशय. आतां जशें तुवें सांगलें की कितलेशेच तरेचे समस्या आसा ज्या समस्यांक आमी अजून हात सुद्दां लावंक ना आनी त्यो समस्या म्हणून आयज आमी पळोवंक ना. आनी म्हाका दिसता टॅक्नॉलॉजी आमकां खूब मुखार व्हरपाक शकता पूण मनशाक जेन्ना कितें उलोवपाचें आसता किंवा आपल्याक व्यक्त जावपाचें आसता तेन्ना मनीसूच पावतलो. तो मनीस ताका पावूं आनी ताका लागून ह्यो ज्यो समाजान आमी वेगवेगळ्यो घडणुको आयकतात त्यो खंय तरी आमकां मुखार चड जावच्या परस कमी जातना दिसूं अशी आस्त ह्या वेळार आमी बाळगुया. तुमी पळयत रावात द व्हॉइस फॉर गोंय. The Voice for Goy.